विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षक बंधू भगिन्याक म्हागेलो प्रितीचो नमस्कार. तुमकां गोत आसल्यावर हिची करावळी कर्नाटकाचे मस्त कला प्रकार हातूंत सगळ्यांक गोत आशिल्ले आनीक विंगविंगड जाग्यार पसरसून आशिल्ले. हे एक व्हड कला, वैविध्यमय वैशिश्ट्यपूर्ण कला आमगेले यक्षगान. आजी ते यक्षगानाचे एक दिग्गज बडगुतिट्ट हातूंत तांगेलें नांव गोतनातील कोणय नाची असले एक मलगडो यक्षगान कलाविदू आमगेले येद्राक आसाची. तांकां हांव प्रितीन आनी मोगान स्वागत करता. मोहनदास माम, आरगोड मोहनदास शेणय मामाक म्हगेलो नमस्कार. कामत मामा नमस्कार. आजी मोहनदास माम आमी एक भास करचें म्हळ्यार कोंकणी बद्दल, कोंकणी यक्षगाना बद्दल एक आमी एक विमर्शा म्हणून सांगू येत. आनी तुमगेलो तसो एक अनुभवी लोट्टू म्हाका एक दोन उतर उलोवचे अवकाश मेळ्ळ्यार भारी खुशी जाता. म्हाका खुशीची विश्व कोंकणी ह्या केंद्रांत एक 4 उतर उलोवचे अवकाश आनी दिला म्हणून सांगच्याक हांव धन्यवाद समर्पण करता सगळ्यांक. हां शेणय माम, आमी इथे सूर करया मागीर. हां कशी म्हळ्यार आतां प्रथम जावन तुमी तुमगेलें एक बाल्य न्हू अम्मा, तुमगेलें शिक्षण आनी तुमकां कोणाल निमती हे एक रंगाक येवचें प्रेरण मेळ्ळें म्हणून एक 4 उतर आमगेल्या विक्षकांक सांगू येत की. खंडीत. म्हगेलो हांव यक्षगान कलाविद 50 वर्स लगायत भागवती कोर नाशिल्लो. के गोविंदराज शेणय आरगोड म्हणून. नंतर म्हगेलो आवस मुक्ताबाई शेणय म्हणून. तांगेले सुपुत्र हांव. तांणी म्हाका जन्म दिलो म्हणून म्हगेलें भाग्य म्हणून हांव लेखता. म्हळ्यार यक्षगान प्रेरण म्हगेलो आनूच तो भागवत जावन आशिल्लो. एक मेळा येवका म्हणून ताणें म्हाका आमंत्रण आशिर्वाद दोनी ताणें दिल्ले. प्रथम गुरू तोच. तशें जावन यक्षगानाक 1976 हांव प्रवेश केलो हिरेडकर मेळांतूं सुधर्ण पात्र जावन. तेच म्हाका नांव येयलें फस्ट. तदनंतर दुसऱ्या मेळाक हांव गेल्लो. नंतर पेरडूर मेळ म्हूण आशिल्लो ते मध्य रबलें सालिग्राम मेळा गेल्लो. सालिग्रामा, पेरडूर, मूलकी, शिरसी, कुमटा, मंदर्ती, कमलशिले अशें मस्त मेळांतूं हांव वेवसाय केला. खंयचेय मेळा गेलो कळ म्हाका मेळ आमगेलो म्हणून एक भावना आसता. यजमान आमगेलो म्हळ्यार आमकां शीत दितालो म्हणून तांगेलो वयर वट्ट गौरव आशिल्लो म्हाका. तशें जावन म्हाका सकळ यजमान लायकून पळयता आशिल्ले, गौरव दिता आशिल्ले. आनी मस्त जन कलाविद वट्टू हांव हें जाता आशिल्लो. आमगेलो वट्टू जलवಳ್ಳಿ वेंकटेशराव, श्री आर मंजुनायक, जगन्नाथ शेट्टी नगरा, गोडे नारायण हेगडे, अराटे मंजुनाथ, कोट वैकुंठ, रामनायरी ब्रह्मावर, भास्कर जोशी शिरळगी असल मस्त अनुभवी कलाविदर वट्टू हांव सांगत्य मेळचे वचून एक चिके प्रबुद्ध कलाविद जावन हांव रूप जालो. नंतर काळिंग नावडा भागवती ते एक स्फूर्ती यक्षगान रंगात एक स्फूर्तीदायक भागवती म्हळ्यार काळिंग नावडा. सन्न प्रायाची मस्त नांव घेतिलो. खंयच्या कलाविदाक कशें काम करूं सुका म्हणून तागेले सकून शिक्का. ताणें एक लायक वेश दिलो म्हाका विक्रमादित्य, शनीश्वर महात्म्यांत विक्रमादित्य. म्हगेलो प्रवेश जालो कळ तो येवन बसता आशिल्लो. एंडवरेकाची एक पद सोणाशी खंयचेय भावनेक तोंदर जायनाशी. हांव घसरून येता ताका एक आस्पद दिवन विक्रमादित्य म्हळ्यार आरगोड मोहनदास शेणय म्हणून एक नांव हाडचें ताणें. ताका कृतज्ञत समर्पण करता. नंतर रामांजनेय, रामा, कुमटा गोविंद नायका तांगेले हनुमंतू ते एक जोडी, कोटा वैकुंठला सीते आशिल्ले. नंतर विष्णू भट मोरूर तागेले सीते. अशें मस्त जन सीते केले जाल्यार एक कोटा कुमटा गोविंद नायका आनी म्हगेले ते कॉम्बिनेशन भारी चंद आशिल्लें.
ताण म्हणजे राम आरगोडाच्या नी कोरका हा हनुमंत कोरका त्या एक छंद विंगड म्हणून भारी नाव आईल ते तशी राम कोणाला म्हणून आरगोड मोहनदास शेणय म्हणून तसं एक नाव येऊ तशी तो प्रसंग म्हाका दिला नाही तुमकां मूलतः प्रेरणे येवच्याक तांणी मागीर तुमगेलें मन हें जावच्याक तुमी एक उत्तुंगा वचच्याक सहकार करून अशें पुरो जाल्यार तो प्रवेश दत्तनाक कारण कोण गेला अनुज का अनुज कारण अनुज ಭಾಷೆ ಕೇಳೋದು 50 ವರ್ಷಕ್ಕೆ ಚೇಡು ಭಾಗವತಿ ಕೆಲೆಲೆ ವೈ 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 ತನ್ನೇ ರಂಗ ನಿರ್ದೇಶನ ಓರ ತನ್ನೇ ನಿಮಗೆ ಕುಟುಂಬ ಹಿನ್ನೆಲೆ ಎಸ್ ವೈ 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 ಯಕ್ಷಗಾನ ನಿಮಗೆ ವಿಂಗ್ ಅಡ್ಕೊಂಡು ಎಸಾಗಿತ್ತಂತು ಮಾತಶಳು ಓ ರಾಮಚಂದ್ರ ಶೆಣೆ ಆರ್ಗೋಡ್ ಮಣೋ ನರಸಿಂಹ ಶೆಣೆ ಆರ್ಗೋಡ್ ಮಣೋ ತನಿ ಒಟ್ಟು ಕಮಲ್ ಶೆಣೆ ಮೇಳ್ಕೆಲ್ಲ ಓ आजवರಿಗೆ चालती असते त्याला हे सांगताना म्हाका एक उडको आसता शणी माम आनी आमगेले यजमान वर्ग म्हणून म्हणटा ना कोण म्हळ्यार मेळ करतली ह्या मेळ करतल्यान तूं म्हाका गोत अशें म्हळ्यार सुरतकल कस्तुरी फॅमिली वासदेव पै फॅमिली तशी विंगड कोणी मेळ केलेलो हांव आयकन तशें तुमगेले कळिता कसं आसा की आमगेले हे GSB लोक गी कोंकणी उलोवपी लोकांनी केलेले खंयचेय मेळ प्रारंभ केलेलो तुमी आतां सांगले तुमी प्रारंभ केला म्हणून सांग असल खंयचेय तुमकां तेंकू दिट्ट दावो बडगू दिट्ट दावो आस गी कळिताक म्हाका उडगा सांग ते म्हाका एक ते नमुने एक संशय आसा बस्त उण जेना मानती इन्वॉल्व जावन आसची म्हणून सांगून विशयांत सुरतकल मेळा तन्नी ओड यजमानाची तन्नी आजिकय नांवां दिकतानी तांकां आजिकय यजमान म्हणून सांग तांकां म्हणून ते यजमान वर्डची तांकां म्हणून मिसल दवरल्यावर आसते ते यजमान द्वय तन्नी घरकड वचनाते जेवणाक मेळा बिडारांतू निद्दोन दही जेवता आशिल्ले म्हण कलाविदान सांगचे अवर यजमान रे म्हणून सांगचे आशिल्ले गोपालकृष्ण भट्टाल म्हणता आशिल्ले केन्ना यजमान ಅಂದ್ರೆ ಅವರೇ म्हणटाचे कलाविद एक दूग जायन अशी वय वय निमगेल ती संबोळ देवन ताका अनुकूल करून मिगेल एक प्रदर्शन म्हणून जायक जावं का मिगेल मेळाक एक नाम येऊ का आनी सगळे परिश्रम घेऊ का म्हणून तसो एक भावन आशिल्लो यजमान हांव एक दिवस पळयलो तांकां उलयलें मिगेल सिद्धापुरांत शणे माम तुमगेले विद्यार्थ त्या टाळी मारी म्हळ्यार त्या काळागट्टारी कितले शिकल्यान तुमी हांव PUC युनिवर्सिटी तेन्ना सेकंडरी म्हणून आशिल्लें हायर सेकंडरी म्हणून आशिल्लें शंकरनारायण हायस्कुलांत एक वर्स PUC ते 67 इस्वींत वय वय म्हाकाय तेच आशिल्लें एक वर्स PUC वय वय तदनंतर हांव देवस्थानात एक क्लार्क जावन गेलो कमर्शियलाचे मागीर हैदराबाद कामात फुटलो गेलो इकडे बैलूर राममाम म्हणून न्हू तुमगेले माधव पयलो वेयतो टीम पयलो तांगेले गेले की 5 वर्स थंय क्लार्क केलो जावन आशिल्लो नंतर हांव वर्डक गेलो मागीर यक्षगानाक आयलो ओ एक विनूतन प्रयोग म्हणटा हांव कसले म्हळ्यार सादारण ते आमी एक शिकून जाता गी तुम्ही PUC शिकल्यार त्या काळार PUC म्हळ्यार पुरा बँकाक काम मेळता आशिल्लें तुम्ही बँकाक अर्जी घालनी प्रयत्न करनी गी नाही तुम्ही बहुशा प्रयत्न करून तुमकां बँकाक काम मेळटा आसल्यार आज आमकां एक यक्षगान व्हड कलाविद ना जाता आशिल्लो हांव त्या दृश्टीर पळयतस हांव तशेंच एक इस्कुला मास्टर जावं बँकाचे क्लार्क जावन गेल्लो रे त्याच क्षेत्रात संबंध पाविल्लो सकळ ಒಟ್ಟು ಒಡನಾಡು जावन गेलो अस्त बीन आहा आतां रिटायर जावन गेलो संबळ घेत बीन आहा आरगोड मोहनदास शेणय म्हणून एक यक्षगान कलाविद म्हणून समाजांतू आनी एक राज्यांतू गौरवयुत एक नांव पावचें साध्य ना आशिल्लें मस्त जन म्हाका उलयता कशें आरगोड मोहनदास शेणय म्हणून यक्षगानात आरगोड म्हणून एक विभिन्न नांव तें तशी तें एक म्हाका नांव आयलें म्हणून म्हाका भारी तृप्त आसा म्हाका तें म्हाका काम मेळ्ळी म्हणून कसं न्ही बेजार ना म्हाका नाही तुमी सांगिल्लें 100% सत्य म्हणटा पळय तशी आहे कसं म्हळ्यार आमकां एक क्लार्क गी मॅनेजर गी जावन रिटायर जाल्यार आरगोड मोहनदास शेणय एक भितर नांव आसता आशिल्लें तितली बट आज केल्यार तुमकां पळयतना आमकां कळटा आनी ते गौरव दिव्या म्हणजे कसं म्हळ्यार तुमगेली प्रतिभा आनी तुमी कला प्रकाराक दिल्लें तसं सेवा त्या पुराय मुडगासकर आनी आमी गेल्यान तूं म्हाका अनेक दिसता शणै माम हे GSB कम्युनिटी इन पर्टिक्युलर नाजाल्यार कोंकणी उलोवपी तूं यक्षगानांत तूं तांगेलें इनवॉल्वमेंट मस्त उणें म्हणून केन्ना आत्त ताजे प्रारंभ कालारी आम सांगचें म्हण जाल्यार केन्ना तुमगेले ते दोड्डरावयप्प नायक कुंबळे मेळांत तूं ताण प्रारंभ केलो 18ನೇ ಶತಮಾನದ ಎಂಡ್ म्हळ्यार सादारण 1790 अंदाजाक आनी ते 1820 आतां आशिल्लो म्हण आयकलां हांव म्हळ्यार चरित्रेन वाजून गोत्तू म्हाका आशिल्लो तशी हें प्रारंभ जालें कोणाल म्हळ्यार आमगेले निमतीच प्रारंभ जालो दोड्ड रायप्प नायक म्हण सांगून मागीर धर्मस्थळ मेळांत म्हळ्यार 1812 मागीर तांतूय एक प्रसिद्ध वेशधार आशिल्लो विश्वनाथ किणी
ओहो प्रसिद्ध श्रीवेशधारी हां आजी काही आमगेली हिस्ट्री गोत ना तो नंदळिके विश्वनाथ किणी तांकां त्या मेळू इतले तांणी प्रचलित जावन ताका आमगेले मैसूर महाराजान आपूण व्हेलो थंय ओहो आनी ताणें मेळ हाडून थंय पळयलें थंय मेळ हाडून आमगेले यक्षगानाचें तें पळयतरी राजू मस्त उल्लसीत जालो आनी ताका मस्त खूश जाली आनी म्हणालो ना आमकां हांगा एक कोरका म्हूण आनी ताका विश्वनाथ शेणैक थंय राबोवन तागेल्या पुताक त्या यक्षगानाच्या बिडार पळोवची जबाबदारी दिली हो बिडार पळयतालो कोण तागेलो पुतू बिडार कृष्णप्पा ओहो सो बिडार कृष्णप्पा एक आमगेले GSB मनीस म्हणजे आमकां मस्त भरम ताणें सಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ವೇಷಗಾಲ ಅನ್ನ ಲೊಟ್ಟು ಬಟ್ ನಂದಳಿಕೆ ವಿಶ್ವನಾಥ किणी तो मस्त प्रसिद्ध वेश्री वेशधारी त्या काळार तशें आमी पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता गुंडूबाळ हांगेले तें श्री मेळू ते मागीर प्रारंभ केलेले आमगेले निमती म्हूण आयकत तशी रामकृष्ण कामती म्हूण आशिल्लो तूं धर्मस्थळ मेळा तूं असले मस्तीतले जेन म्हाका दिसता त्यातून चड आशिल्ले आजी तें पळोवचें मेळना हांव हें सांगता कशें जालें म्हळ्यार तुमगेले एक व्यत्यास निमगुच्याक तेंकुतिट्टू आनी बडगुतिट्टू तेंकुतिट्टू बडगुतिट्टू बडा बडगू हें आमी सादारण एक क्लासिफिकेशन म्हणटाचे विंगडन करचें तांतू उडपा एकडे चड तेंकुतिट्टू प्रचलित तेकडे तुमगेले तेकडे कमलशिले ब्रह्मावर ते कुंदापुर सायडाक पुरो बडगुतिट्टू मागीर एक काही मूल्य केलो बडा बडगू अशें जालें मुख्य जावन दोनीच जाल्यार आमचे एक चड व्यत्यास कसो दिसता आमकां तुमी सांगूयात की एक सूची जावन बडगतिट्टू म्हळ्यार हांव ते चड चर्चे वचना तेंकुतिट्टू म्हळ्यार तांचो कथकळी अंश चड आसा तांचे वेशभूषण नाट्य सगळें ಬಹುಶಃ आमी केरळ लागीं आशिल्लो ताची इन्फ्लुएन्स आसा की पूर्वी अशा परी एक वय आनी तांचे वेशभूषण विंगड तांगे नाट्य विंगड पद विंगड पद विंगड आसता पद म्हळ्यार तांणी सांगचे स्टाईल विंगड वय पद तेची वय त्या खातीर तें एक तिट्ट तशें जावन व्हरलां तें म्हळ्यार तातूंत मस्त साधन केलें सगळें आसा ती तांकां हांव टिके करचें वचना बडगतिट्टू म्हळ्यार एक आमी सांगता सांप्रदायिक बडगतिट्टू म्हणून सांगता ती आनी सगळें मस्त प्रयत्न केल्ले सगळें आसा ती जाल्यार हे केदी मदले हे किरीट हे मुंडास हे पांयांनी गुंचे हे सगळें अशें आमकां बडगतिट्टांत तांणी रावंड मारचें गिरकी वडयत म्हूण आसा त्या खातीर तांगेले चंडे शब्द चिकट चड आमगेले चंडे चिके उणे बैसून मारचे तुमी बैसून मारचे आनी म्हाका तितलें की हें ना जाल्यार बडगतिट्टू रसास्वाद करताले तांकां तिट्टू चिके उणकी म्हूण दिसता म्हळ्यार बडगतिट्टांत एक सहज नाट्याभिनय आनी भाव हें सगळें प्रकट करची रीती एक्सप्रेशन तोंडार करचें जाता तशी म्हळ्यार आमी बडगतिट्टून मस्त जन कलाविद आशिल्ले फुडें करीन गणपती प्रभू म्हूण आशिल्लो ताका नामादीक रुक्मांगद चरित्र रुक्मांगद तागेलें नामादीक अतिकाय नामादीक कडेर बाबण शान बाब म्हूण आशिल्लो रावणा वाली सगळें करता आशिल्ले दशरथा सगळें तेकट्टे बाबण आनंद मास्टरलो अज्जा तेकट्टे आनंद मास्टर फेमस अज्जा कडेर कोक्कर्णे नरसिंह कामत म्हणून स्त्री पात्रधार आशिल्लो सौकूर मेळा हय आजी शिवराम हेगडे म्हणटा उत्तर म्हाका उडकत आसा तो म्हणत आशिल्लो कोक्कर्णे नरसिंह ಕಾಮತರು ಮುದುಕರಾದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಕರೆಸಿ ಹಿಡಿಂಬ ವಿವಾಹದ ಹಿಡಿಮೆ ಮಾಡಿಸಿದ್ದೇವೆ, ಕೈ ಹಿಡಿದು ರಂಗಸ್ಥಳ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿದ್ದೇವೆ. ಆದರೂ ಆ ಮನುಷ್ಯ ಎಂಥ ಅದ್ಭುತ, ಅಂಥ ಸ್ತ್ರೀವೇಷ ಹುಟ್ಟಲಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ರು. पण ಕೆರೆಮನೆ ಶಿವರಾಮ ಹೆಗಡೆ तसं नाव दिगतो. तुम्ही सांगता म्हाका कुडको आसतलो कोक्कर्णे नरसिंह कामत. तो तांणी पयलीं एक 96 वर्सां चौकूर मेळा काम केलेलो मनीस देवाधीन जाल्लो. कोण तो गोविंदराज शेरेगारा म्हणून तसं कितें केलें ताणें वय करेक्ट खंयचे तें मारगोळी गोविंद मारगोळी ताणें तांगेलो रेफरन्स काडला म्हणून जाल्यार हो कितले प्रकार आशिल्लो म्हूण हांव लेखचें. ताणें पयलीं मरतना ताका 92 वर्सां कोणाक तागेलो शिश्यकय हो कोक्कर्णे नरसिंह कामतीलो शिश्यकय म्हणटाना हांव सांगता तेजे हांव तुगेले पॉयंट येता तस तरी आमगेले ज्यान पुडी मस्त आशिल्लीं चड म्हूण म्हाका एक फिलिंग्स ते आत्तां कसलें ना जाल्लें म्हूण तुमी त्या विशयां कसं एक सांगूयात की एक उत्तर
ते कसं व्यत्यास जावच्या कारण आमकां त्या कला प्रकार आमकां लागणगी ना आमी उणेपण म्हणल्याक लेगी नाही आमकां त्या नाका आमी विंगड लायनार वचा म्हणल्याक लेगी ते कसं लागे म्हणून म्हाका एक चिकेचे एक जिज्ञाशे एक सांगता मलगडले प्रोत्साहन आशिल्लें हय पुरा स्कुलाक गेल्ली एज्युकेशन जाल्लें तेन्ना बँक गिंक सगळें आशिल्लें वय सगळे बँक जावं दुसरे सगळे उद्योग सुद्दां मुखार गेले ಕೆಲವು ಜನ ವ್ಯಾಪಾರ ಉದ್ಯೋಗಕ್ಕೆ मुखार गेले व्यापार उद्योगाचक बँकेचक हक्क येवचे जायना ह्या एक व्यवसायी म्हणून कोण घेतल्यार मात्र आनी तो साधन करचें साध्य आसा तो हव्यास जाल्यार ताका जायना साध्य जायना वय वय आतां हव्यास थंड मस्त आसा जाल्यार ताजें साधन बारीक उणें तांगेलें आमगेलें व्यवसाय म्हणून तांकां अंत मुखार येवचें जायना एक दिवस ವೇಸ್ಟ್ ಕೊರೈತೆ तितले मी ना आनी कसं ना ನಾನು ಅಪ್ಪಯ್ಯ ಅಜ್ಜಯ್ಯ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ म्हणून करतात बी ना ते जायना तें तांकां मलगड्यांनी कोणें तांकां हें प्रोत्साहन दिनी आतां मी गेलो पूत म्हणया विष्णू शेणै तो वेश करता भागवती करता जाल्यार तूं यक्षगान काम करता ताका तूं यक्षगानाक वच म्हणल्यार म्हाका यक्षगान भविष्य हें ना भविष्य खंडीत आसा काय हे करत वचून जिवंत आसता शतमान पुढे सांगितलं असं यक्षगान उडीव दिला म्हणून चढ यक्षगान जे एक जिवंत हें आसा सामर्थ्य आसा जाल्यार मोदस हांव सांगचें कशें म्हळ्यार तेन्ना आर्थीक परिस्थिती एक कारण जावन अशा पुरगी तेन्ना एक वेळेर जेनाक सौकर्य ना मूल सौकर्य ना ताणें चमकून वचूंक आशिल्लें की आनी मात त्यार वावन तागेले पेट ताणें वर्क आशिल्ले काळगत्तार आशिल्लींची म्हूण आयकलां हांव यक्षगान कलाविद ಕೆಲವು ಜನ ವೆಹಿಕಲ್ ना वय वय तें ಕೆಲವು जन मना आयला तें आमी कश्ट पावयल पुरो एक जेवण करून घेवन वेश केला सगळं आमी लगेच केला तें हांव लगेच केला समज म्हाका तें कारण आसा पुरो म्हण हांव लेखचें ना जाल्यार आमगेले तुमी आतां तेंकू तिट्टा पळया बडगू तिट्टा पळया बडगू तिट्टा पूण हेजें चड आशिल्लें तेंकू तिट्टा मस्त उण जाल्यार पडटा आतां नांव काडी म्हळ्यार म्हाका कश्ट जाताच तसो एक परिस्थिती आयला मागीर आर्थीक जावन तेन्नाच्या आनी आतांच्या मस्त व्यत्यास तुमी पळयला म्हणजे तुमगेले तले मारू दाखोवन तुमी पळोवन अशें पळय तुमी दुसऱ्यांनी कश्ट पावचे पळयला रे ಕೆಲವು ಜನ ಮಾಲ್ಗಡೆಕ दिसता आमगेले चेडून सगळे कश्ट पावनी आमी पाविल्ले पुरो आमी एक वेळा जेवण करून घेवन रात्री वेश करून घेवन सकाळी कोणी तांणी पिवचें म्हणून घेवन आलोचना करून घेवन आशिल्ले म्हाका फस्ट सालग्राम मेळा शेरवताना 2200 रुपये संबळ म्हाका सगळे सिजनाक 6 म्हयन्याक हांव आलोचना करचें तेन्ना 2200 रुपये संबळ आतां 2 लाख रुपये सिजनाक मेळटा म्हळ्यार हांव आतां मेळा गेलो मेळटा म्हाका गोदल तेन्ना ते संपादने डिफरन्स सगळे आलोचना करतना तेन्ना ते कळ्ळें रे हे उणें संबळार आमी वचून ते हें करचे बदला घर लागी कसं तरी करूं येता मागीर दुसरें खंय तरी करूं येता मागीर व्यापार उद्योग करूं येता मागीर सगळेंच मनांत त्या खातीर आनी आमचे गेल्यान कसं म्हळ्यार समाजांत कसं एक छान काम करतात के जाणां कळन म्हळ्यार फॅमिली प्लॅनिंग आयलें फॅमिली प्लॅनिंग आयलें म्हणल्यार एकदम 2 चेडूं तेन्ना कोणाक हें करचें आतां यक्षगान कलाविद जाल्यार कसं करता तो आनी 4 चेडूं आसल्यार 2 जाणां पूण यक्षगान शिकयत उदल अशेंच तें एकलो यक्षगान कलाविद आर्थीक भद्रते पळोवन घेवंक जाता घेवन जाता घर चलोवका तें सगळें समज मस्त मात चेडवांक जायना तें ಕೆಲವು जनांक तें सहनाशक्ती उण जाता तें एटमॉस्फियर तशें आसा सहनाशक्ती ना अध्ययन करचें ना हें सगळें जावन तांगेल्या मनांत आमी हे उद्योग वचचे नाका म्हूण मना आयला रे कयत जालें तें त्या निमित्त आमचे गेले न्ही बारी उणे हे फिल्डांत येवचे आमकां सांगिल्लें न्ही म्हणल्यार अभिप्राय तांकां मनांत बसून ಕೆಲವು जन म्हाका सांगना तुका यक्षगान कसला माराया म्हणून आमचे गेला सांगिल्लें न्ही रे माराया म्हणून सांगता सांगिल्लें आयकलां जाल्यार म्हाका एक प्रीत आसा देवान दिलें म्हाका उद्योग हें आनी नाल्यार आशिर्वाद आसा असं म्हणून आमी मुखार शिरला म्हटल्यार हांगा येवन बशी जाता म्हाका दुसऱ्या कोणा तरी आपयता तुमी हें एक हेम्मे म्हाका गौरव नाही तुम्ही सांगल्या वरी मोहनदास मात पळोवता गेले यक्षगान मस्त उंचायक पावलां हय हय कितले अभिवृद्धी आसा आमी सांगू पुरोचें हें पुरा जाल्यार आतां तुमी कितले प्रति गांव म्हळ्यार मेळ स्टार्ट जाला हय हय
पुढे नाशिलची पुरं धरला म्हणजे हव्यास जाणं पुरची वृत्तीपरे मिळून नाही ते झालं री तस ताजेर तुका सांभाळायला ताजी बेळवणीक आसचं म्हणून सांगून यक्षगान संपूर्ण कले म्हणून सगळं म्हणा गेला होय अत्यंत नाट्य सर्वांगीण कले होय काळीदास म्हणता हम्म. भिन्न रुचेर जनस्य बहुधाप्येकम समाराधनम म्हणून एक समाराधने कसं होय षड्रस भोजन जाऊ का कशाच पळाय तशी यक्षगान मिळता आणि कंची कलेंत ह्या मिळणार खंडित खंडित वेशभूषण की नाट्य की होय प्रत्येक प्रत्येक होय उत्तर की भावन की कथा स्वरूप की कंचतून यक्षगानात मात्र आता भरतनाट्य आम्ही पळून आमची एक घंट पळायला बेजार येतात होय मला शिकला मात्र येऊच आहे होय सम कथक पळायला तू 2 निमिषी पळवत तुम्ही कसं नाही उत्तर अर्थ ना ना त्याकडे यक्षगान तशी नाही हे यक्षगानाचे प्रदर्शन 8 घंटे रात सगळीची पळून घेऊन वत्ता म्हणा ते धूळ रबूत तसं ताकद असं म्हणलं यक्षगान कलेक मात्र ಖಂಡಿತ ಖಂಡಿತ हय ಅನೇಕ ಮುಂದಸ್ಮ ಮತ್ತು ಅಮ್ಮಿ ತೆಂಕುತಿಟ್ಟ ಅಂತ ಪಳೆಯಲ್ಲ ರೀ ಮಕ್ಕ ಬಡಗುತಿಟ್ಟ ಚೇಡ್ ಏನ ಮಳರಿ ಅವ ತಂತು ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಆಯ್ನ ಚೇಡ್ ಗೊತ್ತನ ಕೈ ಒಕೇಶನ್ನಲ್ಲಿ ಪಡೋಣ ಶಪೂರು ದಾನ ತೆಂಕುತಿಟ್ಟ ಅಂತ ಆಜಿ ಅಮ್ಮಿ ಏಕ ಕಾಲರ್ ಸಂಖ್ಯಶಿಲೆ ಯಕ್ಷಗಾನ ಅಂದರೆ ಗಂಡು ಮೆಟ್ಟಿದ ಕಲೆ ಮುನ್ಸಂಗು त्यात नाही म्हणून प्रूव्ह कसं लाग म्हळ्यार गंड मिठीत म्हळ्यार यक्षगानांतून दादले मनुष्य मात्र आशिल्ले कालवो कालघट्ट तो आत्ता यक्षगानांतून हांगा मस्तितले श्रीवेश म्हळ्यार श्री मंडळी आसची आनी तांणी कांय उणी नाची एक पुरुष वेश कशी करता तशी करताची वेश म्हणटाना तेव्हा एक चांग एक बेळवणीक आसना तशींची ते तेंकुतिट्टादಲ್ಲ ಅದಲ್ಲ ಬಡಗುತಿಟ್ಟ ತಸಲ್ कोणी असवे म्हणून आमगेलांतू तेंकुतिट्टांतू भागवती केसची बैली मनुष्य असची मस्त जन असची आणि वेस घालतले असची हव्यासी मेळांतू हव्यासी बैली मनशाला मेळ असं यक्षगान कूट म्हणताना तुमगेले बडगुतिट्टा म्हाका खंय आयकुचें मेळ्ळेलें ना आयदर तुमगेले आख्खा खंयचे हिम्मेळगी अंतूय नाचगी दिसता म्हाका आनी वेस घालतले उणगी म्हणून मागीर तुमगेलो अभिप्राय कसो भारी उणे तेन्ना आमगेले ज्ञान आसता गे म्हणून निमगो म्हणाले प्रश्न येना ते होय ना आमची केलं जाण कोणी ना होय मी गेलं नात्र सगळं वेश केला त्यांनी बालगोपाल कोण कैद केलं त्यांनी होय बा मी गेलं ಚೆಲ್ಲೆ ಚಿರಡು వాళ్ళ ಚೆಲ್ಲೆ ಚಿರಡು त्यांनी फिल्मांनी ಬೆಳೆದಂತೆ ಯಕ್ಷಗಾನ ಪಳೋದು ಯಕ್ಷಗಾನ तिथं अभिरुची असतं होय बा नाही ते ब्लड डान्स असतं ना रक्तगत जाऊन असेल असतं गेलं ताळमधले अर्थ सांगतात ते आणि वेश दाखवताला करतात होय होय 2-3 जण वेश केला आमगे जाई जाल्यार ताका मुखार सोणीत म्हळ्यार मालगड हें ना प्रोत्साहन ताका ते एक चंदा एक कोण तितले त्या हेची मात्र बालगोपाल हेची मात शिकलींची तितलेची नाही त्या मट्टाक म्हाका हेची अनुभव जाल्ला सर म्हणजे आमगेला हांगा कोडयालांतू कोंकणी यक्षगान करूंक एक प्रयत्न हांव केलेले ते कोंकणी सांस्कृतिक संघ म्हळ्यार एक मस्त एक जी वास्तव प्रमाण बांदिल्ली संस्था ताका 40 आनी 2 वर्स जाले त्या संस्थेंत एक विनूतन प्रयोग कोरका म्हणून म्हाका जाल्लें हांव अध्यक्ष जावन आसतना ताचे कसं कोरया म्हणटाना कोंकणी यक्षगान कोरया म्हणून त्यात नाव एक 2 जाणां निमगीतान म्हणालींची नाही ते कोंकणी यक्षगान पुढे बंबई दत्त आशिल्लें जनप्रिय यक्षगान मंडळी म्हणून सांगून हांव म्हळें म्हाका वतना म्हाका कसं म्हळ्यार डायलॉग्स मात्र कोंकणी सांगता पद्य आनी म्हाका आतां कोणाले कोरोशेच म्हणटाक पुरसवतूय ना ते जावची विलावर न्ही म्हूण सांगून आमी प्रारंभ केले महिषमर्दिनी म्हळ्यार सुरवीर यक्षगान 2011 आनी डायलॉग कोंकणी री पद्य कन्नडानीच बट तुमी हांव सांगल्यार नमगे अशी नाची टावन हॉल फुल्ल जावन भायर जेन निलकत सेकंडियरी विशय कसो म्हळ्यार क्युरियोसिटी म्हणटा कुतूहल कोंकणी रिदाक्तू म्हणून म्हळ्यार भाशा प्रामुख्यते कितले म्हळ्यार न्ही कोंकणी यक्षगान करता म्हणून पळोवचे आयिल्ले जेन तांणी आमगेलो गट्टी राबलींची मागीर आमी एक 8 प्रयोग केलो कोंकणी यक्षगानाचे विंगड टायपार वय केला तशी ते भारी सक्सेसफूल हांव आनी मागीर एक प्रफुल्ला हेगडे म्हणून एक आशिल्ली बैली मनशी मित्त बैलाची ती फॅमिलीची तांगेले यक्षगानाची आशिल्लींची बारी तांणी यक्षगानाचे निरंतर संपर्क आशिल्ले जेन आनी तांतू 8 जणांचो 7 जणांनंतर आशिल्लींची वेस घाल असो लायक ते तीन एक म्हाका सपोर्ट दिल्लो आमी केल्ले ते एक सक्सेस जालें तशी यक्षगानाक भाशा प्रयोगांत कसो नाही चड उण जावचें साध्य आसगी म्हळ्यार कोंकणी भाशेनी कोरयेत इंग्लीश आनी हांगा इत्ताळ म्हणून तांणी करताच ಶಂಕರದಾನ ಸ್ವಾಮಿಗೂ ಏಕಲು ಸಂಗತ ಕೊಂಕಣಿಗೆ ಇದು ಯಕ್ಷಗಾನಕ್ಕೆ ಬೇರೆ ಭಾಷೆ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗೋದಿಲ್ಲ
ಕೊಂಕಣಿಯಲ್ಲಿ ಯಕ್ಷಗಾನ, ತುಳುವಿನಲ್ಲಿ ಯಕ್ಷಗಾನ, ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಯಕ್ಷಗಾನ. ಕನ್ನಡದಲ್ಲೇ ಯಕ್ಷಗಾನ ಒಳ್ಳೆಯದು, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದೆ, ಎಲ್ಲ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅದು ಸಕ್ಸಸ್ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ ಮಣಂದಾಣಿ ಏಕ್ ಬಂದು ಏಕ್ ಬಾ ಅಂತ ಸಗಲ अभिप्राय सांगितला नाही म्हणून सांगितलं ना. करेक्ट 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 नाही तांतू हांव मागीर ताका पूर्ण सहमत ना कसाला म्हळ्यार कन्नड आमकां आयकून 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 ताजे एक रूच लागून गेले दाखून गे म्हणून एक कारण आसचें पुरो. कन्नड आशिल्लें म्हळ्यार प्रश्न येता, रामायणांत कन्नड आशिल्लें कंचे विंगड कन्नड नाशिल्लें, कन्नड मागीर नव जाल्लें. गुंडबाळांतू एक पंत कोंकणी यक्षगान कोरका म्हणून जालें. शरशेतू बंदना म्हणून तांतू हांवें पद कोंकणीनी बरो न्हू. आनी गोविंद नायका तो कोंकण येता, कुमटा गोविंद नायक, तेगेलो हनुमंत, म्हगेलो अर्जून. आनी रमाकांत मणिमाळ म्हणून एकलो आशिल्लो, तेगेलो कृष्ण. आनी धारेश्वर मोहना म्हणून एकलो आशिल्लो, तेगेले ब्राह्मण. चारी वेश तांत तेला एक जालें शरशेतू बंदन. फस्ट प्रयोग आमगेलो कोंकणी प्रयोग जाय. वय भाई जनप्रिय यक्षगान मंडळ मुंबईत हांव सुमार वेश केला, कोंकणीनीच केला, मागध केला. गेलो कृष्ण कोण तो सदाशिव कामत मुलगी, तेगेलो कृष्ण. पद मात्र कन्नडांनी म्हणटानी, ट्रान्सलेशन करून जाल्यार पद बरयत आसता न्हू आतां. असं हांव बरोवन दिता मग. तुमी बरोवन दिता ते बारीक खुशी विश आमकां कसं मुखार ठेवन एक तुमगेलो सहाय धावका जातालो. हय हांव बरयता कोंकणीन पद बरयता, कांय ना तांतू. हे छंद सेंच आनी कसं ना, शब्द प्रयोग इम्पॉर्टंट. आमी आमगेलो थंय ती राधिका पंडित आयली एक कार्यक्रम शिरशींत. एक जांबवती कल्याण कोंकणीनी पद बरोवन कोंकणीनी केल्लें. गेलो जांबव, हांगाचे खर्जेचे एकलो मास्टर आशिल्लो, तेगेलो बलराम, तेगेलो भावल कृष्ण, तेगेलो पुत्र जांबवती. ते बारी छंद जालें म्हळ्यार आमगेले भितर जालें. म्हगेलो भाव सदानंद शेणे म्हणून भागवत तो सकाळी मेळा आशिल्लो, आतां शनीश्वर मेळांत आसता, तेगेलो पद. शेणे माम एक तुमगेलो वैयक्तीक एक जिवनाची एक घटना हांव सांगचें. तुमगेलें एक वाद बायोडाटा हातूंत कशें म्हळ्यार तुमी यक्षगान आयिल्लो वेळ कोणें कसं करता शिकून जालें कुडले काही पुणी एक यक्षगानाक वचतो अभिमानी गीत वता म्हणटा थंय वचून तांचो एक परिपक्व जाता. तुमी वार्डीक जाल्ल्यार 26 वर्स 26 वर्स तुमकां तें वार्डी जाता. ताजी मागीर यक्षगान आयलें. ह्या म्हणटा तेन्ना आर्थीक परिस्थिती टिकेची तितली आत्तांच्या वर तितली सुदारणी आशिल्ली. म्हळ्यार यक्षगाना कलाविदांक संभावना मस्त उणें आशिल्लें. आनी तुमी रात पाल्ले म्हळ्यार बोंडी आनी राती यक्षगान आशिल्लें म्हणटा तुमगेले बायलेल फिलिंग्स कशें आशिल्ले तेन्ना ती वतना ती वाडी जाल्लींची मागीर यक्षगाना शरवली म्हणटा कशें अशें पुरो म्हण मागीर एक जस्ट एक चिंतन. एक सांगता हांव व्हड जावन एक त्या वर्सा ती गुरबिणी जाली. गुरबिणी ना मागीर तिका आलोचन दुसरे बामणाला घसका म्हणून कांय हें मनांत येयनी म्हळ्यार वय ते बदल्यान घर गी तुमगेलें. हय बदल्यान आनू अण्णा वन्नी अम्मा सगळं आशिल्लीं आनी चेडूं सगळें आशिल्लीं. वय वय अशें आसूं न्हू तिणें आमकां यक्षगानान तिका त्याग मस्त आसा. राती खंय वचून न्हीद खेळूंक गेल्यार आयल्याची सांबाळ आसून म्हाका वापस पेटोवचें, खाण घेण जेवण घेवण सगळें करेक्ट करचें सगळें करता आशिल्ली ती. तिगेलो प्रोत्साहन मस्त आसा. आनी तिणें बेजार केलें ना केदारनाथ जे हांव म्हगेलो बाब म्हूण यक्षगाना वता आसा म्हगेलो उट्ट आसना म्हण कसलें बेजार ना. कस्तुरी शेणय म्हूण तिगेलें नांव, पूण तिगेलें नांव मुक्ता भट्ट म्हूण ती नायकीन गट्ट्याची. म्हगेल्या अम्मान नांव मुक्ताची. वय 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 नो तुमगेल्या बायलेक एक प्रोत्साहन मस्त आशिल्लो ह्या विचार म्हळ्यार तुमगेले एक आज एक कलाविद जावन पूर्ण रुमा येवका जाल्यार नाजाल्यार आमी मन स्वस्थ असलें मात्र आमगेलें उत्तर लायक आसता. हें एक सादारण आशिल्लें ते व्यक्तित्वाचें. मागीर केदारनाथ सांगचें समर्थनाद योध जावका जाल्यार ताणें संतृप्तनाद योग जावका सम सम कसले समस्या आसूं न्ही. सुद्दां न्हू युद्धाक वतना बायले उलयना अशें गेल्यार संतृप्तनाद योध जायना तो सम वय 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 ता समर्थ मागीर कादा बल्ला म्हूण करेक्ट प्रभावतीला उलोवन ताकाच ताणें. वय वय आनी ताका सांगलें हें सांसारीक बंधन ना ताका. कृष्ण दर्शन म्हणून एक इम्पॉर्टंट तागेल्या मनांत आशिल्लें. वय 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 साक्षात हरिदर्शनमे प्रसिद्ध म्हणून त्या खातीर तो बैलेल हें बारीक उण ते गेलें. त्या खातीर आमी सांगचें संतृप्त जावंक ताका. बायल संतृप्त हें आमकां सांबाळ शिता म्हणून जाल्यार ताणें खंय वचत खंय येवेत
आता मस्त जण त्या फॉरेन कंट्री सगळा असतात बायल्यांक सोण असतात वय 6 महिने एक पंथीचे मिलिटरीच असं मिलिटरीत असती त्या एक ताळमे बायल मनशा का पेपी येतात त्यांनी संपादन करतात आमगे कष्ट पावतात त्या सेकडे हे असतं ते मिगेल बायल तसं लिहिची तिका नमस्कार करता हा, मला काय? आज तुम्ही एक त्या स्टेजर येऊ दिला ते गेले प्रेरण मस्त असत प्रेरणा, त्याग. कॉन्ट्रीब्युशन तांतू मस्त वय, वय, असतं वय. त्याग जावका नव्हते आता शनी वापास आम्ही कोंकणी तुम्ही आता यक्षगान कलाविद मस्त उणे असते म्हणल्या बाय जाल्यार अख्ख प्रोत्साह आमगेल कोंकणी समाज गी मठ मंदिरा दाखवून आता तुम्ही एक कितलीय जन तुमकां आणू सन्मान केला प्रशस्ती दिला आणि तू एक आम्ही आमगेल्या एक संघाच्यान केला कोंकणी सांस्कृतिक मंगळवारांत असल विंगड कोणी मठ मंदिर आणि कोंकणीचे असं व्याय म्हणाल क्वेश्चन मागेले तुमगे प्रश्न तांता हांव चिके बेजारच म्हाका हा नाही मागेल एक संशय हांव तुमगेले व्यक्त करता कसला म्हळ्यार म्हाका एक समर्पक उत्तर मेळ्ळा म्हणून दृष्टिकोन म्हाकाय त्या विशयान तू चिके आन्सर मेळ्ळी कोंकणी समाजा म्हाका कशी ह्या खंयची दृश्टीर पळयता म्हण म्हाका ಗೊತ್ತಿನ दुसरे ಸಮಾಜದ ತಸೆ ಕಡೆ ಆರ್ಗೋಡ್ ಮೊಹನ್ದಾಸ್ ಶೆಣೈ ದೊಡ್ಡ ವೇಷಧಾರಿಗಳು ಒಳ್ಳೆಯ ವೇಷಧಾರಿಗಳು ಮತ್ತನ್ನು ಅಪ್ಪಿಲ್ಲ ಸನ್ಮಾನಕ್ಕೆಲ್ಲ ಗೌರವ ದಿಲ್ಲ ಸಕಡೆ ಹೋಗಿ ಕೊಂಕಣಿದ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಸತ್ತಿ ಅದು ಕೇಳಿ ಪಡೆಯೋದು ಮುಣ್ಣ ಕೇಳಿ ಬೆಳಿತತಿ ಓ ಒಳ್ಳೆ ಆಟ ಮಾಡ್ತಾರೆ खेळ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ದಿತ್ತತಿ ದುಡ್ಡು ದಿತ್ತತಿ ಸಕಡೆ ಹೋಗಿ ಅದು ಟಿಕೆಟ್ ಎಷ್ಟು ದುಡ್ಡು ದಿತ್ತಲ್ಲಿ ಯಕ್ಷಗಾನಕ್ಕೆ अभिमानी मेळ्ळी कोंकणीचे समाजाचे ಹೊಟ್ಟೊಟ್ಟು सगळं असत हे प्रश्न मुखार दवरले तेन्ना ते PR नायक म्हणून एकलो आशिल्लो बेंगळूरांत तेगेला सांगलें पण सकळ समाज मोगवीर संघ बंट संघ आ संघ ई संघ हव्यक समाज सकळ सन्मान करता मरे हांव कोंकणीचे एकलो असेल एक कलावीर मग कसं तरी करणं तो तुम्ही अशी गेले सीधा म्हणून मर्यादा सोडून सांगे निम गेला आम्ही म्हळ्यार त्यांच्याकडे पळोवन आमची मस्त जन आसा दयानंद पेला गेले ते दयानंद पे म्हाका त्या मुखार कोण तांचे एक 1 लाख रुपये दिवचे म्हणून घेवन कोण घेवन 1 लाख रुपये म्हाका दिल्ल्या दयानंद पे मावन त्या दिवस भाशण करून तुका म्हयन्याक 48,000 रुपया पेडता म्हणून थंय तकून स्टार्ट जालें तें तुमकां दयानंद पयलो सपोर्ट आसा खंडीत आसा आर्थिक जावन आशिल्लो सपोर्ट आज तो दिता आज ताका पांयपोड कथेची महान व्यक्तित्व महान व्यक्ती आमगेल खंयचेय हागेन तूं तागेलें कॉन्ट्रिब्युशन नातिल ना दयानंद पै तो कोडुगाई दानी म्हणून तागेलें नांव आसा खंडीत वय आतां कालमिती यक्षगानाच्या विशयान तुमगेलो अभिप्राय कसलो शणै माव तेच करेक्ट कालमिती सम म्हणजे समाज कालमिती समाज आतां पळय एकलो उद्योगस्त आसता सकाळ मला ताणें ऑफिस वचका आतां उद्योग नातील कोणेय ना ती सम नवें आसूं काय नजे हां त्या खातीर ताणें एक अर्दरात्रीला एक खेळ पळोवन संतोष पावन फ्रेश जावन एक 4 घंटे न्हीद काण घेवन तेगेलें कामां वचत ना सम त्या 4 घंटे काय म्हणता मानव वय वय म्हणतात तांणी गंटेಗಳು त्या वेस्ट जालें ना वय करेक्ट ते वेस्ट करूं न्ही म्हणचे हांवें वय वय सम त्या खातीर कालमिती समज धर्मस्थळ मेळाच्यान ताका लायक वतू दिला आनी सकाळ मेळाच्यानी तें करचें लायक खंय वता ती कशें जाता ती म्हणून निमचें नाका न्ही तें म्हाका दिसता पर आनी विरोध दोन्ही आसता खंयच्याय तूं आसता ना म्हूण ना जाल्यार तांतू यक्षगान कलाविद जावन कोण ते अनुभवशिलांगी ताका ताजी माहिती चड आसता म्हूण हांव लेखचें कसं जालें म्हळ्यार तुमी सांगल्या वरीची आतां सकाळ तांय पळोवन फाल्यां ताणें कामां वचना जाल्यार परिस्थिती जावचें न्हय नाजाल्यार तागेले बेसाय जावचप कसो न्ही आसचें तांतू ताणें तागेलें कॉन्ट्रिब्युशन ना म्हूण जाल्यार हें खाली पळोवन पळय जेन्ना हें आराम आतां तांकां वेहिकल गी यांगी त्यांगी पुरो आसता कसो प्रॉब्लेम ना ताजे आज कालघट्टारी अंदिगे अದೇ सुख इंदिगे इದೇ सुख हें म्हाका म्हगेलो अभिप्राय तुमी सांगले हांव ಒಪ್ಪುತ್ತಾ तशी कोरका ಅದು ಸಕಲ ಆಕ್ಷೇಪ ಸಂಗತಲ್ಲ ಸರಿ ಬೆಳಗಿನವರೆಗೆ ದೀವಟಿಗೆ ಉರಿಗಬೇಕು ಬೆಳಗಿನವರೆಗೆ ಆಟ ಮಾಡಬೇಕು ಪೂರ್ ದೇವನ ಸಾಂಕ್ಷನ್ ಐತೆ नाही जेन नकवय कोणाक अवंगण म्हणटा अवंगण नवय अवंगण कोणाक बंदिल्याक दुड्ड बांदून खेळ खेळयतल्याक बट वेशधारीक अवंगण न्ही ताका डेली तागेले ब्रेड अशी तशें आसतना जेन ना म्हण जाल्यार तो एक तें कसं म्हणटा ताका उत्तेजन जायना ताका एक अपमान म्हूण हांव लेखचें त्या स्टुडियोन लायव्ह वय वय वय
तशी म्हाका दिसचे कालामितीची तुमी सांगल्यावरीची सम प्रेक्षक वर्गदनदर कलाविद बचाव जायना नवा अंचकच ताण सांगितलं प्रति ఒక్క నాట్యకి కదా ఉత్తరకి ಕಥಾ ಸಾರಾಂಶಕ್ಕೆ ಕಸನ್ಗಿ ಜನ ಪಾವುಕದಲ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೆ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ಹಂಗೆ ಅವಕ ಸಭಾಸದರ ಜಾವಕ ತನ್ನ ನಾನಂದ್ರೆ ಆಮೇಲೆ ಕೊಣಗೆ ಖಾಲಿ ಕುರ್ಚಿ ಕಸನ್ ಕುರ್ಚಿ ಖಾಲಿ ಕುರ್ಚಿ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಾಡಿ ನಾವು ತಕ್ಕ ಖಾಲಿ ಕುರ್ಚಿ ಕಲ್ಯಾಣ మన ముందరిది మేళ పడేలా సనాచి पुढे एक వేసుకొని చూడచామే యాక్చువల్లీ ఆమె दोन्ही వేస్తాయి 3 गंटलेकी 4 गंटले येऊचे तर पुढे एक राजे वेश करच्याने कैद कोण सोडचे त्यांनी ज्ञान असताची तंत तुमगेले एक स्वार्थ म्हणा तुम्ही ज्ञान असताना कोर का म्हणू तिथले तंतू एक कलाविदाले एक यें पडायला प्रसंग तुझे नाही तुम्ही हे म्हणता पुढे घसदलो शणी माम तुम्ही एक राती एक यक्षगानात 5 वेश केला म्हणाले काही घ्या तुमगे लेखनात वाढला असं आता आम्ही ते इमॅजिन करू जायना तर तुम्ही केलेलं तुमगेले ते दाखलो म्हणून असत कसं ते काही झालेले कार्यक्रम ते नेल्लीकट्टे गिरिजा टाइल्स एक कमर्शियली मेळा खेळ दिया म्हणून निमूचे गेलो खेळ दी जडना तुम्ही आम्ही संपूर्ण रामायण खेळक म्हणून केला 3 मेळाक ಮುಂದರ್ತಿ ಮೇಳಕ್ಕೆ ಧರ್ಮಸ್ಥಳ ಮೇಳಕ್ಕೆ ತುಮಕ ಅಂಟ್ಕೊಂಡು ದಿತ್ತದಿ ಬಾಲಕಾಂಡ ತುಮ್ ಕೇಳ್ಕ ಭರತಾಗಮನವರೆಗೆ ಕಡೆ ರೀ ಮುಂದರ್ತಿ ಮೇಳ ಚಕ ಅರಣ್ಯಕಾಂಡ ಲಂಕಾದಹನವರೆಗೆ ತನಕ ಕಡೆ ಯುದ್ಧಕಾಂಡ ತನಕ ಪಟ್ಟಾಭಿಷೇಕವರೆಗೆ ಧರ್ಮಸ್ಥಳ ಮೇಳ ಚಕ तिथं नाव अर्जुन केलं कसं खुर्च्यात म्हणे तिथं ना मग एक अद्भुत रामायण वाजिल्लं उडगसस आमगेला आगेला हाण बरेल्ली कोण ನಂದಳಿಕೆ ನಾರಾಯಣಪ್ಪ ಮುದ್ದಣ ತಾಣ ಬರಿಲ್ಲೆ ಶ್ರೀಮದ್ಯ ಸ್ವಯಂವರ म्हणे ಹಳೆಗನ್ನಡದ ನಮಗೆ ಪಾಠ ಶಿಲ್ತ नारद पर्वत म्हणून 2 ऋषी श्रीमतीग आला हें कोण येतात तो भाई येते म्हणतात त्या दिन येताना आणि दोघांवर मागून येतं विष्णू लागी तेगेले तोंड मंगडा म्हणून दिसका आगेले ते तशी जात जाल्यार ती कोरडे कोण घेताल कोण महाविष्णू मध्यार पण ती कापून मारता थंय वचून पळयतात ते श्रीमत थंय आसता ताका शाप दितात तूं ह्याच वंश अंबरीश वंश तूं राम नाम जन्मयो तुगेल्या बायलेक कोणगे चोर म्हणून ती हे मंकडा मुसूड कोण असं पडत त्यांनी मोठं जाऊन तुगेल्या बायला शोधून देऊ का म्हणून शाप दिता ज्यात कोण स्वीकार करतो काणलायक असता आता तुम्ही ते 5 पार्ट करच्या तेद्दा ना अंबरीश कोणा दिवचे सूर्यवंश हांवें केलं कडे रावण जन्मयान असे रामायण जातो नाही ना साध्य ना तर रावणोद्भव म्हणून एक प्लॉट मी गेलं पुढे असते विश्रवसू काही कसे सगळं आशिल्लें गोकर्ण थोडे ते आत्मलिंग स्थापन करचे त्यानंतर विश्रवसू केलं कडे यज्ञ संरक्षण म्हणून ताटके स्वभाव गेले संत विश्वामित्र केलं कडे पट्टाभिषेक म्हणून झालं तंत दशरथ केलं कडे भरतागमन झालं तंत राम केलं पालवर्गाची 5 वेश केलं मी दुसऱ्याला साध्य ना म्हणून नाही चंद करणं ते म्हणून काम केलं नाही पडजाळण केलं नाही मग गोड नाव हट नाही खंडित ना अनिवार्य ते कसं अनिवार्य म्हणा रे दुसरं जाय ना म्हणून काम केलं ते एप्रिशिएबल कंदावर रघुराम शेट्टी येऊन अपुकान गाणं एक 2ನೇ ವೇಷದಾರಿ तुम्ही 5 वेश करतवे मग अशी म्हणता म्हाका हें दिलां ताणें आत्ताचे शणे माम आमगेले यक्षगानात म्हाका दिसता त्या संगीताचे प्रभाव गिगोतना म्हाका आलापान दीग कळ्ळेले पडटाक ಕೆಲವು ಪುಂಡು ವೇಷಾಗಿ ಶ್ರೀ ವೇಷಾಕ ಓಕೆ म्हणी आमी जाल्यार ही ಕೆಲವು राज वेशांक आनी परत 2चे दर्जाच्या वेशांक तांणी कसं करचें म्हणलें म्हाका एक नमुने कसं अभास अशें दिसता तें धांवकावे म्हणाल प्रश्न यक्षगानाक स्टाईल तशी वाय खंडित नाका आलापान करचें ताका मी तसं तुमगेले स्वरसंचार म्हणून यक्षगानाक लगावना तें तांगेले प्रतिष्ठे करचे विना आणि कलाविद कसले अनुकूल ना ताण राग ताणचे वच्चे आणि एक कलाविदक सांगता हांव आनी नांचे वच्चे मुक्काल घंटे नांचे इतलो अर्थ सांगचे वताल माय ते नांचे प्रती नांचे कसले पळोवचे एक पदक सप्तताळाचे असेल चालू पुरा कोणी नांत तो एक पदक चालू कुणीता म्हणतात कसं लाग आता पुढचं करतं शाशील मे यक्षगान जिवंत असेल ना मी आता
तुम्ही कसं लगड काढतात ती यक्षगानीय शैली म्हणून आशिल्लें होय यक्षगानीय शैली असं पुढे लायक पुरुष वेशधारी असत त्यात मोळळी एरिया नायका हळदी कष्टप्पा शिरियार मंजू नायका आणि सगळं असेल ना त्यांना आम्ही पहिलं हांग कोणाक नाव आयला तशी अद्भुत कोणी ताने म्हणून आता चिट्टाणी रामचंद्रकडे जायला नंत होई त्याला इथलं नंतर इतिमिती असतं हां त्याला प्रति हक्क इतिमिती असेल लायक असेल ते आणि ते ओवर हे कोण घेऊन ताळ सांगचे तांडूच्या सगळं हे केलं ಮೊದಲಿಗಾರರಿಗೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡುವ ಒಂದು ಸಂಕ್ಷೇಪ ಭಾಗವತಾನೆ ಅವರ ಪ್ರತಿಭೆ ಪ್ರದರ್ಶನ ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ ಇದು ಮೊದಲೇ ಬಾರ ಸರ್ ಕ್ರಿಸ್ತನಿ आता थिएरिटिकली ते शास्त्रीय नाही ते एक नमुने हे कॉल म्हणा करता पडे तशी बारशीत त्यांना अंजून पुरत का नाही तुम्ही आता वृत्तींतून निवृत्ती जाल्ल्यांची प्रवृत्तीन तुम्ही यक्षगानाक वत्ताची पहिल्यार वत्ताची आणि तुमगेले सुदीर्घ प्रयाण आणि तुम्ही तांतो जेनाक दिल्लेलो मस्त अनुभव तुमगेलो अनुभव तुम्ही वांटिले आसा असल कडेन तुम्ही कोणाके शिष्यांक तयार केलेलं असं की तांते कोणी नाव आता मेळात असेल की असं ते एक ಒಂದು ವರ್ಣವ ಕಲಿಸಿದವ ಗುರು ಮನಸ್ एक अक्षर केलं गुरु सांगता कोण विदुर ಅದಿನಿ ते गुरुस्थान देऊ का म्हणून हा मस्त केलं सात यलगुप्प सुब्रह्मण्य हेन्नाबाल संजीव शेट्टी शंकर हेगडे प्रधान स्त्री वेशधारी असं इकडे ರೀ ನಾಗೂರು ದಯಾನಂದಲ್ಲಿ ಪೂತೆ ಕ್ಲಸ್ ಮಾಧವ ಮುಣೇನು ಉಪ್ಪುಂದನ ಆಗಿದಾರ ರಾವ್ ತಾರೀಖು ಉದಯ हाजरी उदय पुरा गेलं की मला रे कंचे पात्र कंचे तू भाष बोलो का म्हणून घेता निर्धार कोण सांगचे शाला त्या खातीर आता रामायण मला कसं नाही म्हणून कोत नाही केलं जना महाभारतात माद्री असकी निमित्ताला साथी कलावेद माद्री म्हणून एक पात्र उंटा निमित्ताला शाला कुंती हा ते महाभारत म्हणे केलं सेटिंग केलं भारी मला 100 प्रयोग झाला तो कमल शिले मॅडम 100 मला ते सिनेमा गेला म्हणके वद्दा शिले तशी म्हणून तई तयार झालं चिरडून सकाळ मी गेले संभाषणे मी गेल्याचे एक पीठिका प्रकरण संवाद सकाळ अभ्यास कोण गेले शिष्य मस्त जन असत असं तुम्ही तयार केलेली गरडींतू पळगिदವರು म्हणून सांगूया मी नाव सांगून सांगतात आता तुमगेल्यांतू ताळमದ್ದಳೆಂತೂ तुम्ही आता हंगे ಕೊಡಿಯಲ್ಲಂತೂ महामाई यक्षगान हे मंडळी म्हणून मामाई देवस्थानातू वागीश्वरी यक्षगान मंडळी म्हणून एक असं तातू त्या मामाई देवस्थानातू जाऊची जगलेरी ताक एक 100 वर्ष इतिहास असं 100 वर्षाचा कोण आयतार हा सुरत केला नाही अंगाच ಕೊಡಿಯಲ್ಲಂತೂ ಕಾಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಅಂತ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಮಾಮಾಯಿ ದೇವಸ್ಥಾನ थंय प्रति आयतार ताळमದ್ದಳೆ जाता पुरा लोकल लाईट्स आणि तांगेल पुरा ಕೆಲವು ಯಕ್ಷಗಾನ ಪ್ರೇಮೀಸ್ येतात ज्यान उण्याशा पुरो बट तांकां आता ह्या पटी तांगेल शतमानोत्सव या तुमगेले मक्क वाजी तरी तुमगेल्या ताळमದ್ದಳೆक 157 वर्ष जाल्ले म्हणून सांगता असच म्हळ्यार कितले पुराण इतिहास त्या तुम्ही चौथी कथेरी केल्या की चौथी कथेरी वर्षा एक पटी म्हळ्यार मी गेला अज्जाला आदनाक बाबाई शानबाग म्हणून तक्क ह्या चले चढवून नांताशिली चले चढवून आणते एक संतान त्याला गणपत देवरता म्हणून सांगून येतील त्या तर मी अज्जाला नाव गणपती शेणे ताण जन्म येईल त्यात ना तई असे मालगड्यान सगळं ताळमधलं सुरू केला चौथी पर्व एक नुतं बस नाही राही रात सगळे ताळमधले करून तर एक मधले गार एकलं बाग होतं सगळं तयार जाऊन ते आता 157 वर्ष आज जन्म असल्या 157 वर्ष तर तशिले आमक प्रेरण द्यायचे ಮೂಲತಃ चौथी ताळमधले नवा तुम्ही मस्त आमगेलो टू आमके अनुभव दिल्लो आणि तुमगेले अभिप्राय व्यक्त केलो तुमगेले ಕೆಲವು आम्ही फोटो पळोवंगी तुम्ही तुमकां सन्मान मेळ्ळो फोटो तुम्ही एक आमकां सांगू येत की हे खंयचे शणिमा हो फोटो एक कुंजे नागानंद वासुदेवाचार्य म्हणून तो नागा पात्री वय तोच नागानंद म्हणत तोच आणि एक पण तुमगेला नन्ना आपण एक सन्मान करू का एक खेळ करूया म्हणून सांगितलं ताणे नक्का मक्का सन्मान म्हणत अलरी ताणे ओत्ता केलं आणि अण्णा आणि पुत्त ಒಟ್ಟು सन्मान केलं ताणे ओहो हे इतिहासात काही ना आम्ही गेला आनो गोविंदराव शेणे तो हा खंयची वर्षी आहे ईश्वी करेक्ट साधारण अंदाजे म्हणजे अन्न असताना अन्नाक त्यांना मक्स दिसता 80 प्लस 92 92 अशिले
त्या दिवसांना 2 पद सांगला हां त्या प्रायरी ವೈ ವೈ ನಾನೇ ಆತ ಸಂಖ್ಯೆ ನನಗೆ ಬೇಸರ ಆದರೆ ನಿಮ್ಮ ಅಪ್ಪನ ಪದ ಹಾಕೊಂಡು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ನಾನು ಮಂತಶಿಲ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ KS ನಿಡಂಬೂರು ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಪ್ರದಾನ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಸನ್ಮಾನ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. ಆರಾಟೆ ಮಂಜುನಾಥರ ದೋಸ್ತತ್ತು ಆರಾಟೆ ಮಂಜು ಊತೆ ಬಸ್ಲ ಪಡೆ. ಓಹೋ ಒಳ್ಳೆ ಕಲಾವಿತ್ತು ಬೈ. वय वय KS निडंबूर म्हणाले त्या दिवस प्रशस्ती प्रदान केली भरकळ अंत त्यांनी के पै माम बसला म्हणते पै माम बसवा उदय बडदो के पै माम कडे वा प्रमोद मध्वराजी प्रमोद मध्वरा वय वय असं गणांग आयली शिवानंद भट्टू त्यांच्याकडे वोटकेन गेलं ते. हो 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 तुम्ही स्पीच करचे म्हणून दिसता. वय वय सन्मान झाली मागीर. वय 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 हो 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 नेक्स्ट हें जाल्यार तुमगेले आनी तू कोणाक तुमी सांगता कोण म्हणून म्हाका कळटा. तुमगेले कार्ड पळयतना तुमी म्हणून कळटा. ते आमगेले दशरथ तो दीपकराव पेजावर म्हणून तागेले मंथरे श्रीपाद करता आशिल्लो तो तो आनी तूं तेंकूच आशिल्लो गे म्हणून दीपकराव पेजावर. वय नाही नाही स्त्री दुसरा वय वा नाही तो विंगड आणि रामलक्ष्मण ते पट्टाभिषेक हे निर्धार करचे ते. चलो नेक्स्ट निडंबूर प्रशस्ती प्रदान तांगेले तुमकां ते प्रशस्ती दिवचे आनी कार्यक्रम. वय वय मुगेले पुरा गण्य व्यक्ती आसाची. के पै माम नवा के पै माम वापस तुमकां मागताळी वय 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 किरीट दवरता म्हणी आमी टोपी दवरता म्हळ्यार विंगड तो धाडटा. मस्त इतले तेचे कार्यक्रमाचे चेड म्हळ्यार ते फेमस गी म्हणून नवा शणे माम KS निडंबूर तो कसो तागेले तो मुंबई वचून बिलो आराटे मंजूल दोस्त म्हणून आमी मुंबईन सगळे कार्यक्रम जाल्यार कलाविद कणापरून सगळं सहाय्याने करता आशिल्लो. आरतीक जेवण तशी लायक मनीस हांव पळयलें ना ताका. तुमी कितले यक्षगानाक पद्य रचन केलां? आमी 5 प्रसंग बरयला संत तो खेळ्ळालो आसा की पुरो खेळ्ळे आसा तुमगेलेची मेळाच्यानी मेळाकेची रक्त तिलका पिरडूर मेळान स्वप्न साम्राज्य यशोद कृष्ण पिरडूर मेळान खेळ्ळा आमी. रक्त तिलका आनी स्वप्न साम्राज्य सुमार प्रयोग जाला. यशोद कृष्ण ते पौराणिक कृष्णाले बाललीले आनी पुरस्कृत तूं तिरुपती क्षेत्र मारला की देतात यशोद कृष्ण म्हळ्यार यशोदेल फुल जन्म कसाने कडे जन्म कसा ती बकुळादेवी. वय बकुळादेवी ताका वर वय फुडल्या जन्मांत हांव तुका येवन हें करता तुका वार्डीक करोचार मात्र अब्बयता. वय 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 असल काण यशोद कृष्ण. हो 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 हें तुमकां छंदसाचें आनी पुरो कशी ज्ञान आयलें? तातूंत कलाविदाक तें दावको म्हणून ना ना नाही नाही अर्थकारीक सांगता लायक तें म्हाका दिसता ताजी जरूर आसना गी म्हणून नाका. ते तपू सीताराम केदिला म्हणून शिशिला ते क्लास ज्योती सांगता आशिल्लो आमी एक दिवस थंय गेल्लो शिशिला. हय शिशिला कळ्ळें. ताण म्हळें येवन पुस्तक ते कळ्ळें शेणेवर यक्षगान कलाविदांक अनुकूल ಆಗ್ತದೆ म्हणून यक्षगान छंदो विवेका म्हणून पुस्तक तांत खंयचे खंयचे ताळाचे पद्य कशे कशे बरोवका खंयचे खंयचे रागाचे म्हणून सगळें डिटेल दिलां ताणें उदाहरण सहीत दिलां. तें म्हाका एक मार्गदर्शन जालें. हांव केन्ना सांगचें आसा ताणें म्हाका नारायण शेट्टीलाय आसा आमी गेला की श्रीमंतूर नारायण फेमस हय तेगेलें आसा जाल्यार म्हाका सरळ आनी मनाव येवं तशें आगेलेंच सीताराम केदारला. हें आतां युवा यक्षगान कलाविदांक तुमगेलो संदेश एक सांगू येता की कसाने सांगू इश्ट पावता तुमी? खंयचे अतिरेक वचूं न्हय. अतिरेक म्हळ्यार एकाकीन चड म्हणल्याक त्या खातीर नाच दव उत्तर आसता खंयचे तूं अतिरेक लायक न्हय. खंडीत अतिरेक भागवतीच न्हय तुगेले रागा मालिकी प्रस्तुत करचे काय ते हें न्हय खंयचे संगीत कचेरी न्हय. तांते हें इतिमिती सकळ मेळा म्हळ्यार कशी सकळ मेळयसून मेळयसून म्हळ्यार 20% रोज तितलें आसता तशें आसल्यार मात्र तें मेळा ಹೊಂದಾಣಿಕೆ आसता.
आणि तू नांचून नंतर सुस्त झालं कसं करतं गिरकी मात्र घालची होय तिथल्या शेण कसं करत पुढं सगळं तशी टांक लावायचं शेकड समर्थ असेल वाय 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 तसं लागेल काय तयार झालं ना मग आता 4 ದಿವಸ ಸಹಿತ गेले ವಾಯ್ ಇವೊಂದೊಂದು ಇಂಥ ವೇಷ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಿದೆ ಕೊಂಡು ಸಂಗ್ತಾವೆ ಸಂಗ್ತಾವೆ ಅವನು ತುಂಬ ಕುಣಿದ್ನ ಅಷ್ಟೇ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಸಂಗನ ವೈ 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 ಅದು ತೆಂಗುದಿಟ್ಟ ಮಸ್ತ್ ಜನ ತಾಳ ಮೊದಲೇ ಇರ್ತಾನೆ ಉಸನ್ ತಂಗ ಕೂತಸ್ ತಾರನಾಥ್ ಬಲ್ಲೆ ಅದಾವು ತತ್ವಗಳು ಜಯಪ್ರಕಾಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ पेरमुदे त्यांच्याकडचे काय मस्त कार्यक्रम उसून सगळं अभ्यास केला होता ताडमधले अर्थ जरा कोण हात वेश करणं वासुदेव रंगपट्टी एकलोच्यात हो आणि कोणी करणं अभ्यास सारणी विद्या बरोबर त्याला त्याला आणि सांगचे आम्ही आमगेला भडकत टग सांगचे तेंग तिट्ट सांगा ना टग सगळं हे असं सतत अध्ययन जेव्हा अध्ययनशील जाऊन असं का मुखारसून वच्चू का म्हणून झालं मला रे फूड कसं सांगला त्याच मुखर सुद्धा नाही आम्ही नवी कसं दिसतात ते होय आता पौराणिक प्रसंग झाला नवीन कशी खुर्ची साध्य होय म्हणून घ्या आम्ही एक महारथी करणाला हे बरे ना कसं नाही प्रसंग बरेला करण कथामृतम म्हणून घ्या बरेला चिरडवानी केलं म्हणतात संभाषण लागत मी गेले गेलं सिद्धरामಯ್ಯ मुख्यमंत्र्यांना त्या बिडगड केला ताणे विश्वविद्यालयांत मंगळूरांत नाल्यार तुमगेले हे नॉलेज म्हळ्यार तुमी अंत गोळ्याल इतले वर्सां तूं आशिल्ल्याक म्हाका दिसता एकची म्हाका दिसता एक बेजार कसो म्हूण सांगल्यार तुमगेल्या काही सान प्रायाच्यांक व्हरून आमगेले कन्नड हे कर्नाटक राज्यान सन्मान करून राज्योत्सव प्रशस्त्यांनी परत दिला जाल्यार तुमकां मेळ्ळी म्हळ्यार तुमी कोणाकय वशिली बाजी वच्ची जेन न्हय ते मागेले म्हणटा म्हाका कळीत आयले विशय जाल्यार ही असल विद्य कोणाले आसच तांकां रेकॉग्नायज करका म्हळ्यार आमगेल्या जनाला एक दबाव आसका म्हूण म्हाका दिसता ते मेळनातले भशेन तुमकां बेजारू वतना वय वय म्हणून आमी त्या विशयान तूं कमेंट करची वरी ना कसं म्हळ्यार सरकाराच्या नियमावळगी तांगेल थिंकींग विंगड आसता आमकां तांतूं कसं न्ही ना बट आमकां बेजार कसं म्हळ्यार तुमी इतली वर्स एक यक्षगान रंगांत सेव दिलेले तुमकां एक राज्योत्सव प्रशस्त तुमकां शिष्या मेळ्ळाशें पुरो म्हूण लागता म्हाका वतना तेव्हा तसले कडेन तुमकां येदोळ मेळना तिलें तें उणेपण आमगेले त्या समाजाचे वयर आस म्हणून म्हाका एक भोगता लेक्चर संतोषीची तर लागला रे त्याला म्हाका आमगेलो समाज तशी आख्खी एक प्रशस्ती म्हणून कोणाक इन्फ्लुएन्स करतले ना ती म्हळ्यार दुसरें एक निमगुका एक आख्खे हें दिवका प्रोत्साहन दिवका म्हणून मना येवका ना माय समज वय वय मना येवका ना माय वय ते मना कोणाक आयिल्लें ना आमगेलें भाग्य म्हणून उतरपचें वय वय आतां कशें जालें म्हळ्यार आमगेलो एकलो अनंत जावडी म्हणून एकलो आशिल्लो सुरत केला तो इंजिनियर जाल्लो क्लास मेळतो गोल्ड मेडलिस्ट स्टुडंट ओहो तो ज्युनियर इंजिनियर इन इलेक्ट्रिसिटी जावन सागरांत आशिल्लो ज्युनियर इंजिनियर वय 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 ताका त्याच स्थानार बसकरेला सरकाराच्यान ताजे नंतर एकलो काळापयाच्यान बसकरेलो सांगू न्ही ताका कसं निघूत ना हागेले निमगून ताण करचें ताका बेजार येयलो दिवसा आनी रेगल करता म्हणून रिसायन करून सोडटा पळय तो म्हणत आशिल्लो पळय म्हाका मिगेले विद्वत एक म्हाका मेन एग्जिक्युटीव इंजिनियर हांव जावंक आशिल्लें हांव ज्युनियर इंजिनियर जावन 15 वर्स हें जालें ताका हांव रिसायन केलें रे आतां मुगेले ताणें हें केलां फार्म हावस केला सगळें लायक तुगेले लायक कशी बरो न्हू ताजे हे सगळें करता आंबो पणस हाजे सगळें सश करून निघता आसता फार्मर्स मनशाक ताका सॅटिस्फॅक्शन कसं मेळटा की तेजें करता तो मागीर ताका त्या मना समाधान आसलें थंय तागेलें कार्य वैखरीन तें दिसून येता मागीर ताजे खातीर तो केन्ना संतुश्ट आसना अशा खातीर ताणें करचें समजची ते लायन चेंज केला म्हूण सांगू येता आमी आरगड मामा म्हाका अखेरीक आमी अखेरी बागाक येता असोची आतां कशी म्हूण सांगल्यार आनी मुखारी तुमकां जाल तितली वग्गी राज्य प्रशस्ती मेळ्ळो म्हूण हांव देवा लागीं मागतां आनी दोनीचे आमगे समाजांत हे GSP समाजांत ताका चिकेची मठ मंदिरांत ಒತ್ತು दिवन आमगेल जेन कोण आस हे कला प्रकार कांय सान न्हय यक्षगान कले म्हळ्यार सान न्हय
आनीक यक्षगान आमगेले ज्ञान आसूची उण आसच्या पुरोची आनी तूंच वेवसाय कोर रेकॉग्निशन करनातल्यार आमी हात सोळ्यावर जाता तशी तांकां तें मेळ्ळो म्हूण मागीर एक उत्तर सांगता सुधींद्र तीर्थ स्वामीजी परमपूज्य वय यक्षगानाचे अभिरुची आशिल्ले ताळमदाल आयकता आशिल्ले जनप्रिय यक्षगान मंडळीक नांव दिलेलें श्रीमद सुधींद्र स्वाम्यांनी आशीर्वाद वय वय मुंबई आता विद्याधिराज तीर्थ स्वामीनी तांणी गोकर्ण मठाचे मिगेल यक्षगान ताळमदाल पळयला खेळू पळयला संतोष पावलेन तांणी वय कಡೆ संयमींद्र स्वामीनी लगेच मिगे ताळमदाल पळयला कಡೆ ಶಿವಾನಂದ ಸ್ವಾಮಿ ತನ್ನ ಲಗೇತ మిగిలిన ఖేడు పడేలా దాన్ని కుశలవార కాళక కాసరగోడ అంతా దాన్ని చాతుర్మాస దాన్ని పడేలా ಭಾರಿ ಸಂತೋಷದಲ್ಲ ತಾನೆ ತನ್ನ ಸಗಡೆ ಆమె ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲಾವಿದ ಹೋಗಿ ಮುಣಿ ತನ್ನ ತಂಗೆ ಮನಾಯಿಲ್ಲ त्याखातीर हांव मठमान्य मंदिरा म्हणून हांव सांगना तांकां सांगतलें जेवन जेव खातीर आतां सुधींद्र तीर्थ स्वामीजीनी आरगोड न्हय यक्षगानात न्हय म्हणून तांकां तांगेले उडगस 15 वर्स वरेक आशिल्लें तांगेलें 15 वर्स जाल्या नंतर गेलो रिच आरगोडचे रामचंद्र शेणय आसत यक्षगान माराया ताळमदाल माराया सिद्धापरायल तशें भारी उडगस ना ते एप्रिशिएट करता आशिल्ले उदाहरण अशें आमगेले एक समाजांत एकलो कलाविद आसा म्हूण गे न्हू तांकां सांगतले कोण तें काम जावका तांगेले कसं न्ही तांगेले आशिर्वाद आसल्यार पुरो आमकां आमी मुखार चलयता ते सकड स्वामी म्हाका आशिर्वाद आसा आरोग्य आसा आनी मिगेले विद्वत्तक सकड सामाजीक सांस्कृतीक हें आसा म्हळ्यार प्रोत्साह आसा गौरव आसा तेक पुरो म्हाका म्हणून मनास म्हाका आनी कसं असो शणै माम इतले वेळ आमी यक्षगाना विशयांत मस्त भास केली आनी तुमी अनुभव तुमी आमगेलो वांटून घेतलो तुमी हांगा आयल्यांची एक मलगड कलाविद आमकां तुमगेलें सक्कड मार्गदर्शन यक्षगानाच्या खंयचेय विशयांत म्हळ्यार यावत्तू विशयांत आमकां तुमगेलें मार्गदर्शन मुखार दावका हाजे खातीर तुमी आमगेलो आसूका आनी आमी देवाल्या मागता जाल तितलो वगी तुमगेलें एक राज्य मट्टार तुमकां प्रशस्ती मेळ न्हू आमगेले GSP समाजाचें एक व्हडपण तें वाडून येवन तुमकां कलाविदांक सक्कड नमुन्याच्यान सुविधा मेळ न्हू तुमगेलें आरोग्य मुख्य जावन तें आसूं न्हू आनी खंय तुमी हें तुमगेलें वृत्ती जिवन जाल्यार आनी मुखारसून कोर न्हू आमकां सगळ्यांक एक तुमी मार्गदर्शन कोरका म्हणून तुमगेल्या निमगी तरी हाजे तुमगेलें हें संदर्शनाचें तुमी हांगा येवन आमगेलें उलयलेल्याक तुमकां मस्त धन्यवाद तुमकां धन्यवाद मोगाचें न्हू इतली वेळ हें संभाशण आशिल्ली आमगेले श्रीमान आरगोड मोहनदास शेणय मामाले वटू यक्षगानाचे ह्या कला प्रकारचे विविध आयाम आमी उलयलेली भास आयकलेले तुमकां सगळ्यांक विक्षकांक म्हगेलो मोगाचो विश्व कोंकणी YouTube चॅनला तर्फेन नमस्कार धन्यवाद.